सो केसा तेरवल 200 मेमरी लायचो सेम तो आसा मागीर परतो वेरें आसा सालिगांव आसा सो प्रत्येक म्हणजे हांव म्हणटा जाता तो मॅक्सिमम आमच्या हिंदू समाजाक चवथी खातीर एक 5-6 नाल्ल घरांत पावोवपाचो हांव प्रयत्न करतलो. येस 11 वर्सां जालीं ताका पळोवन येयल्या कित्याक पळय इस्कॉलांच्या भुरग्यांक युनिफॉर्मां सोत्र्यो शूज जावं आमचे बुक्स हे कंप्युटर क्लासीन घालता भुरग्यांक अशें तो जायती आतां 10 वर्सां करीत येयला आनी हे नाल्लांचें तेजें म्हणून व्हडलें हें न्हू तें कित्याक ताका हांव मागतां की ताका एक शक्ती दिव. पुढे जरा सगळे तुम्ही अशी मातशी अशी फुडें सारकी तांकां बायलांक घ्या तुमी अशें फटींग कर मातशें पुढे राव बाबा सो केसा तेरवल 200 मेमरी लायचो सेम तो आसा मागीर परतो वेरें आसा सालिगांव आसा सो प्रत्येक म्हणजे हांव म्हणटा जाता तो मॅक्सिमम आमच्या हिंदू समाजाक चवथी खातीर एक 5-6 नाल्ल घरांत पावोवपाचो हांव प्रयत्न करतलो. येस नारळ दिता आनी हितून तुमी ती हें दितात हेचें नेमकें कारण कितें खंय तरी तुमी पॉलिटिकल मायलेज आसा खंय तरी एक सालिगांव मतदारसंघान खंय तरी भावी उमेदवार म्हणून ताका लागून हें खंय तरी तुमची आटापिट आसा. म्हाजो मरे कार्यक्रम गेली 11 वर्सां विविध कार्यक्रम 11 वर्सां जालीं प्रत्येक जाण म्हणटा हांवें कितें केलें काय अरे इलेक्शन गेलें खड्ड्यान इलेक्शन येतले वयतले मरे कसले इलेक्शनाक घेवन बसता रे 4-5 नाल्ल वाटले म्हणून मतां मारपाक ह्यो मुर्खान काडपाच्यो गोश्टी मरे म्हाका कोणी सांगपाची गरज ना नाल्ल वाटान वता गरजूच ना इलेक्शन येतले वयतले हो इलेक्शन म्हणटा न्हूच जेवढो कोण विचार करता तो मूर्ख म्हणपाचो खरो सांगता प्रत्येकान करा मरे हांव वन करता प्रत्येकान करचें हांव म्हणटा कितें म्हाजे कडेन आसा म्हणून दानच जाय कसले गोश्टी करपाक तुमी करा मरे आतां एखाद्या क्षेत्रांत फुडें सरपाक खंयच्या मनशाक हेल्प करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार राजकारण येयलें आतां हांव स्कुलाक म्हाका जवळ 5,000 भुरगीं म्हाज्या शिकोवपाक पावता ती आमच्या साळगांव मतदारसंघाची आसा चिंबला वच बिचोले वच मेरशे वच पणजे वच म्हणजे लोकसभेक रावचो पडलो मरे म्हाका हांगा इलेक्शनाचो प्रश्नच येना म्हाजो एकूच मोठो कितें आमची सर्वसामान्य मिडल क्लास जनता आसा तेंच्या पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न आनी ज्यो सरकारची सोयी सुविधा सरकाराक पावोवपाचो प्रयत्न करता हांवें न्हू म्हाजें फक्त अवेरनेस करप आनी सरकाराक जाग करपाचे प्रयत्न करप विशय सोंपलो. नाल्ल डिस्ट्रिब्युशन केला आज तुमच्या वाठारांत कशें आसा मरे आतां चवथ आमची फुडल्या विकान सोमार बुधवारा चवथ आसा चवथ म्हणजे नाल्ला शिवाय चवथ जावंक शकना पण गेल्या विकान आमी ते निरू नाल्ल केल्ले 200 फॅमिलीक दिल्ले आतां तोच मोठो घेवन आमी पिल्यान येयला तर अशें आसा आर्थीक टंचाई प्रत्येक गोंयकाराचेर येयल्ली आसा प्रत्येक सर्वसामान्य गोंयकार खबरूय आसा आनी सरकाराकूय खबर आसा म्हाजो एकूच उद्देश आहा सरकार समज 40 रुपया ते 45 रुपया नाल्ल दिता आनी हो नाल्ल आतां हांवें साळगांवच्या जनतेक कसो 20 रुपयांनी दिला प्रत्येक फॅमिलीक हांवें ते 5-5 नाल्ल दिला हाजो अर्थ हांवें न्हू हांव उपकार करता हें म्हाजें एक गोंयकार म्हणजे म्हाजें कर्तव्य खरें म्हणशाल हें काम कोणी करपाक जाल्लें सर्वसामान्य जे जनतेचे जे सेवक आसा आमचे आमदार म्हण पंचायत मेंबर म्हण कावन्सिलर म्हण किंवा मिनिस्टर म्हण करोडांनी रुपयान तुमी इव्हेंट करता वयता ते गोंयांत तर एखाद्या तुवें फॅमिलीक कितें 10 नाल्ल फुकट दिवंक शकना प्रश्न कितें आसा गोंयांत हिंदू समाजाचो चवथ म्हणजे म्हाका सगळ्यांत व्हडलो उत्सव चवथ जाता गोंयांत तुमी खंयचेर वचत तेच्या नंतर हिंदूचो व्हडलो उत्सव जायना पण सरकारा कडेन अपेक्षा आसली कितें जो नाल्ल तुमी 45 वाडटा पळय तो फ्री ऑफ कॉस्ट दिवचो जेन्ना एखाद्या इव्हेंटाक तुमी करोडांनी रुपया खर्च करता पळय ते खर्च हांगा 1 कोटी भराचे नाल्ल हाडून त्या लोकांक सर्वसामान्य जनतेक वाटलेले जाल्यार तुमकां तेंचो आशिर्वाद घेवपाचो न्हू पण सरकाराक जनतेचे पडलेले ना कित्याक नाल्ल दिल्या उपरांत चवथी कितें वाटलें सरकाराक फायदो कांय ना न्हू सरकार फक्त इन्व्हेस्टमेंट करता आनी तुका कितें येता पळय तें सरकार चलता म्हाजो एकूच शेवटी प्रमोद सावंते कडेन मागणी आसा तुमी प्रत्येकाच्या घरांत 8 दीस उरलेले आसा एक 10 नाल्ल फुकट दिवचे जेणे करून आशिर्वाद तुमकांच गावतली जनता ही सरकाराचे आनी तुमी जनतेचे हे सेवक तुमी काय राजा महाराजा न्हू लोकांनी तुमकां निवडून दिल्या म्हणून त्याच तुमी खुर्चेर बसलेले आसा जनते फुडें तुमी कांयच न्हू आयज गोंयांत तुमी फेरबदल केल्या उपरांत सर्वसामान्य जनतेक कांय गावपाचें ना तेच्या पेक्षा तुमी एखादो एक मोठो कार्यक्रम आयोजीत करा आनी प्रत्येक तुमचे जे पंचायती मेंबर आसा किंवा आमदार आसा किंवा कावन्सिलर आसा तेंचे कडेन म्हाका एक 10 नाल्ल दिया प्रत्येक मतदारसंघान प्रत्येक फॅमिलीच्या घरान एक 10 वांटूंक लाया विशय सोंपलो.
नाल्ला वाडटा जाल्यार तुमचें कितें म्हणणें? पळय राजेश दाबोलकाराचे न्हू हे आयचो तो प्रोग्राम न्हू कित्याक आमी जायते 10-11 वर्सां जालीं ताका पळोवन येयल्या कित्याक पळय इस्कॉलांच्या भुरग्यांक युनिफॉर्मां सोत्र्यो शूज जावं आमचे बुक्स हे कंप्युटर क्लासीन घालता भुरग्यांक अशें तो जायती आतां 10 वर्सां करीत येयला आनी हे नाल्लांचें तेजें म्हणून व्हडलें हें न्हू तें कित्याक ताका हांव मागतां की ताका एक शक्ती दिवं कित्याक तो आयज गरिबांच्या दारान आपली कितें नाल्यार कितें एक वस्त हे चवथीच्या निपान पावोंक येयला आनी लोक जायतो उलयता रे बाबा कित्याक तो इलेक्शनाक लागून आनी कित्याक पूण आमकां दिसना ते इलेक्शनाचे कित्याक 5 नाल्ल दिवन तो इलेक्शनाक बसतलो हें न्हू कित्याक तेणें 11 वर्सां जालीं कित्याक आमी पळयता कित्याक 2-3 इस्कॉलान हांवूय आहा तेंच्या वांगडा कितें बूक आनी युनिफॉर्मां दिता आसतना कित्याक अशेंच ताका लोकांचें कार्य करचें आनी तेज्या हातीन हें घडचें आनी हेच्या फुडें ताका एक शक्ती दिवची देवान की सगळ्या आमच्या गरीब लोकांक खंय ना खंय हातभार दिवन तांकां वयर काडपाक